प्रितीच्या भयणी भावनो, आज पवित्र सभा बागयोंत आंकवार मारयेचो निश्कळोंक गर्भ संभोवण्याची परब करता. म्हणजे आंकवार मारयेक तिच्या आवयच्या कुसव्यान जेन्ना ती संभोवली, देवान तिका पातकाविणे मूळ पातकाविणेन हो तिचो गर्भ जालो. प्रितीच्या भयणी भावनो, देवाची येवजण आपल्या पुताची आवय एक कुरपेची आवय जावची आणि जेन्ना ती तिच्या आवयच्या कुसव्यान संभोग घेता तेन्ना देव तिका सगळ्या कुरपेन भरता. आणि हे सोत आंकवार मारयेचो निश्कळम गर्भ संभोग हे सोत पवित्र सभा सोत मानताली. पूण 1854 वर्सा 1854 ह्या वर्सा आमचो पाप साहेब पियूस 11वो हाणें आंकवार मारयेक तिचो गर्भ संभोव एक पवित्र सभेचें सोत व्हड सोत डोगमा हें पोरगोट केलें 1854 वर्सा. पूण जायते जाण हाचे विशीं आपलें मत उक्तें करताले आनी हें सोत मानूंक जायते जाणांक आगवड लागतालें. हें कशें जावं येता? पवित्र सभेंत लेगून जायतीं मनां असलीं आसलीं. आनीक सुमार 4 वर्सांनी जेन्ना एक ओस्तोरी बेर्नादेत ह्या गरीब भुरग्याक लुड्स गांवांत फ्रांसाक दिश्टी पडली आनी ह्या बेर्नादेतान विचारलें, तूं कोण? आनीक ह्या वेळार हे ओस्तोरीन असो जबाब दिलो, हांव निश्कळोंक गर्भ संभोवलेली ओस्तोरी, आय एम इमॅक्युलेट कन्सेप्शन. आनी त्या काळार प्रितीच्या भयणी भावनो, हे भुरगें बेर्नादेत वचून आपल्या यादनिकाक सांगता, पळय आपल्याक एक ओस्तोरी दिसल्या आनी ती अशें अशें सांगता. आनी हें आयकून ह्या यादनिकाचे दोळे उगडले. ह्या भुरग्याक ही उतरां खंयची समजलीं, ताका शिकप ना कांय ना. आनीक त्या काळार हे भाशेन जी आमचो न्यूज पावतालो ते भाशेन कांयच यंत्रांय नासलीं. आनीक हीच उतरां निश्कळम गर्भ संभोवली लिली ओस्तोरी हांव ही आंकवार मारया लुड्स गांवांत आपल्या दिश्टाव्यांत दाखोड करता. प्रितीच्या भयणी भावनो, आंकवार मारयेक देवान आपल्या पुताची आवय जावंक कुरपेन रोचली. आनी हीच कुरपा ह्या आमच्या सगळ्या मनशांक देवान दिल्ली. जेन्ना देव मनशाक रोचता, कुरपेचो ताका रोचता. पूण जेन्ना मनीस पातक कोत्ता तेन्ना ही ताची कुरपा वेता. आमी पळयता आयच्या पयल्या वाचपांत उत्पत्तीच्या पुस्तकान 3ऱ्या आवेस्वरान देव आदामाक विचारता, तूं विंगडो आसा म्हूण तुका कोणें सांगलें? हांवें आदवाल धरलें, रुखाचें फळ तुवें खेलें बी? आनीक तो म्हणटा, होय, ओस्तोरेन म्हाका सांगलें. आनी हे वेळार मोगाच्या भयणी भावनो, पातोक भितर सरलें. जी मनशाक देवान कुरपा दिल्ली, हीच कुरपा मनीस ओगडायता. पूण देव ह्या मनशाचो मोग करची वाट सोडिना. देवाचो मोग वेगळोच. आनी देव आपल्या पुताक ह्या संवसारांत धाडटलो आनी पुता वरवीं हें पातोक नाटक करतलो आनी एके ओस्तोरे वरवीं हो पूत जल्मतलो. हीच देवाची येवजण. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता, बोडवो गाब्रिएल आंकवार मारये सोशी वचून म्हणटा, नोमान कुरपेन बोल्लोली.
तिचे सवे ही कृपा आसली. आनीक आंकवार मारया हें कसलें नोमान जायत तें चिंतूंक पडली. आनीक बोडवो गाब्रियल तिका म्हणटा तूं देवाच्या पुताची आवय जावची आसा. आनी आंकवार मारयेक परतून प्रश्न, म्हाका संबंद दाल्ल्या लागीं ना म्हणटच कशें घडटलें. परतून देवाची कृपेची हो बोडवो खबर सांगता, देवाची कृपा तुजेर सावडी घालतली. प्रितीच्या भयणी भावनो, आनीक ह्या वेळार ही आंकवार मारया कांयच समजनासतना एकूच जबाब दिता, ही आसा हांव देवाची चाकोन, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणे. कांयच तिका समजना जायत घडये, पूण तरी पूण देवाच्या उतराक खालती जाता. देव म्हजें सवें करता, देवाचें नांव व्हड जावं. आनी हे भाशेन देवाच्या उतराक होयकार दिता. आयचें दुसरें वाचप बागयोंत पावलून एफेसकारांक बरयल्ली चीट. आनी हांगासर आमकां देवाचे कृपेचीच खबर मेळटा. आनी ही देवाची कृपा म्हटल्यार जेजू क्रिस्त. आनी होच जेजू क्रिस्त, हीच देवाची कृपा आमकां देव आपल्या मोगान दिता. आनी होच देव आमचे मदें, इमानुएल देव आमचे मदें जियेता. आनी आज पासून ही देवाची कृपा, होच जेजू क्रिस्त आमचे मदें आजीर आसा. तर प्रितीच्या भयणी भावनो, आज ही आंकवार मारयेच्या निश्कळोंक गर्भ संभोवणेची परब आमकां कितें सांगूंक सोदता काय. पयले सुवातेर आमी वळखून घेवंक आमी सगळीं कृपेन भरलोलीं. आमच्या बावतिजमा दिसा हीच कृपा जी आंकवार मारयेक तिच्या आवयच्या कुसव्यान जेन्ना ती संभोवली तेन्ना फावो जाली, हीच कृपा, असलीच कृपा, तीच कृपा आमकांय सगळ्यांक आमच्या बावतिजमा दिसा फावो जाल्या. हे खातीर देवाक आमी दिनवासुया हे कृपे पासत. दुसरे सुवातेर हेच कृपेन आमी जरी तर सदांकाळ जियेतले जाल्यार आमी कितें करचें. आमी म्हणचें, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणे. आमच्या जिवितान आमी जियेतना आमी ह्याच देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवंक जाय. आनी जेन्ना हांव देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेता, तीच खुशालकाय म्हज्या जिवितान आसतली. जरी तर हांव खुशाल आसतलो जाल्यार म्हज्या जिवितान ग्रेसकाय म्हाका खुशालकाय दिवची ना, ह्या संवसाराच्यो वस्तू म्हाका खुशालकाय दिवचे नात, पूण देवाची कृपा म्हाका खुशालकाय दितेली. आनी हीच देवाची कृपा बागयोंत फ्रांसीस शावियराचेर आसली. कित्याक ताणें हो सगळो संवसार सोडून देवाचे कृपेक वेंग मारली आनी देवाचे कृपेन तो जियेलो. आनी आमकांय जरी तर हेच खुशालकायेन, हेच संतोषान जरी तर जिवंक जाय जाल्यार, हीच देवाची कृपा आमचे सवें जिवंक जाय जाल्यार आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जिवंक जाय. आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवप म्हटल्यार कितें काय. देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवप म्हटल्यार खालतीकायेन जिवप. आंकवार मारयाय हीच खालतीकायेन, ल्हानविकायेन जियेली. आमच्याय जिवितान जे व्हडपण आसा तें आमी पयसावया. आमच्याय जिवितान आमी व्हड दिसता, पूण देवा मुखार आमी कांयच न्हय. हे खातीर प्रितीच्या भयणी भावनो, आमची ल्हानविकाय ल्हान जावन आमी देवाची कृपेक आमी वेंग मारूंक शकतले. तर प्रितीच्या भयणी भावनो, आमी देवाक दिनवासुया आमच्या कृपेन भरलोले सर्गीचे आवय खातीर. आनी ही आवय आमचे लागीं कितें मागता काय, आनी कांयच मागना. जें काना गांवांत तिणें ह्या लग्ना वसऱ्यांत आसलोल्या चाकरांक सांगलें, जोवाचें शुभ वर्तमान 2 विस्वोर 5वी बोड, तो सांगीत तितलेंय तुमी करात.
आनी तेन्नाच आमच्या जिवितान ही कृपा आसतली. तो सांगीत तितलें तुमी करात. आमच्याय जिवितान आमी ओळखून घेवया आमकां सगळ्यांक देवानी कृपा दिल्या आमच्या बावतिजमा दिसा. आनीक जेन्ना आमी ताच्या उतरा प्रमाणे जियेता तेन्ना आमी खुशाल जियेतल्या होच सेगरेत खुशाल संतोश भरीत जिविताचो. तो सांगीत तितलें आमी करुया आनी कृपेन जिवया अशें जावं.